तुमी उसारचीं उतरां अर्थपूर्ण आसून दीत. 30:13 भावार्थाची उसारणी. हांव वाडावळेच्या काळार आसा म्हूण घोशण करता. हांव आदल्यो संगती धर्न दवरिना. हांव बदलावणाक उक्तो आसा. कित्याक देवाक म्हजे वयर चड बरें येवजन आसा म्हणून म्हाका कळीत आसा. अवकाशाची नवीं बागलां, नवे संबंद आनी नव्या हाताचो आदार जेजूच्या नांवान म्हजे लागीं आसात. हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणा. देवाचें उतर म्हजे कुडीक जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. ताची रुपांतर पदवी म्हज्या जिविताचे संदर्भ बदलता आनी म्हजी भलायकी वाडयता. हांव देवाच्या उतरांत जियेतां आनी भिरांतेंत, पिडेंत आनी सलवणेंत आसूंक नाकारतां. हांव कसलेच पिडे आनी अस्कतकायेक वळख जायना. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सक्तेवंत. हांव माखलोलों. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयजें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक भी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या थळत्या माडाबरी अभिवृद्ध जालां. हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसां. आनी म्हजे म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळाबरीत आसतलों. म्हजीं पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जातात. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवां जोडून घेतल्यांत. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मन आसा. म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एका सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मनाबरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार होंदवून वचोंक आज्ञा दितां. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतलें वारें भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक, पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्ता खणांत जिवीत आसा. म्हजीं हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पाय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारकें पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी कात कोमल, भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हज्या केंसाचे ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसांक ताच्या जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथयांक वाडावळ उलयतां. म्हजे दांत, निज्ज्यो, निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर्व जीव रोस आनी रासायनीक आवर्तना, शिरो, दुसरे सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जोगत्या कार्यरुपाक हाडटात. म्हजे जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें खाण जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. सर्व थरांच्यो वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते खावचें, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाय, खोबरो, निधन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां.
कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचलेले हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खाणान, धुळीन आनी मनजती निमती जावची खंयचीय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. दादले, म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकण उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा. स्त्रियो, म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयाची जिवाकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेंच अव्यवस्था या अपांगताय नाकारतां. म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावोंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्तीर आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेंत परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.